Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 88 विलाप. सर्वेस्परा मोच्या देवा, दिसभर तुका उलो मारता, रातचो तुजे मुखार रुदन करीत आसा. म्हजें मागणें पावून तुजे मुखार म्हज्या रुदनाक कान दी. म्हजो आत्मो सगळोच वायटा विघ्नांक सांपडला. म्हजो जीव सारको नरकाचे देगेर पावला. फोंडान देंवलोल्या वरी हांव जालां. सगळें म्हजें बोल विरून गेलें. मेल्ल्या मोदें म्हाका सोडून सोडला. जिवेशी मारलोल्या आनी समाधींनी पुरलोल्या मोदें हांव पडलां. असल्याचो तूं उगडास धरिनाय. तुजे हातांतलीं तीं भायर पडल्यांत. तांचे सारको हांव जालां. कोल कोल कोंडान पातालाच्या कालोखान तुवें म्हाका शेवटिलाय. म्हजेर बसला तुज्या रागाचो भार. तुज्या लाराच्या लोटान हांव पळे बुडटां. म्हज्या इश्टांक तुवें म्हजे सोशिले पयस काडल्याय. तांकां म्हजो कांटालो हाडलाय. बणकोनीत पडलां, म्हज्यान भायर सरूंक नजो. कोंतीन दुखीन म्हजे दोळे गेले सुजून. दिसभर तुका उलो मारता सर्वेस्परा. तुजे मुखार हात जोडून रावता. मेल्ल्यां खातीर तूं कितें विजमेतां करतलोय. मेलेल्यांच्यो सावळ्यो उठून तुजी तुस्त करतलोय कितें. फोंडान तुजे बोलेपणाची खबर कोण करता. निसंटनाच्या जाग्यार तुज्या विस्वासपणाची गजाल कोण करीत. कालोखांत तुज्या वेजमेताची वळूख आसा कोणाक. नरकांत कोणाक आसा तुज्या प्रमाणीकपणाचो उगडास. हांव तरी तुका उलो मारतां. सकाळचें म्हजें मागणें तुजे मुखार जोडटा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सोडलाय. कित्याक तुजें मुखामोळ म्हाका लिपयताय. म्हजे तोरणे पिरायेंतान हांव दवल्लिरो. मरणाचे तोणीर पावलोल्या सारको. तुजी कास्त हांवें सोंसली. बोल म्हजें विरून गेलें. तुजो कोर राग म्हजे माथ्यार बसला. तुज्या भिरांकूळ दोगदोगांनी म्हजो जालो भोंग. बुडटे उदका वरी दिसभर म्हाका वेडो घालतात. सरभोंवती म्हज्या आंगार पडटात. इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक म्हजे सोशिल्ले पयस काडल्याय. कालोखा शिवाय कोणाचोच म्हाका सांगात ना.